सुमार 40 वर्सां उपरांत इतिहासाची गवाय जावपा खातीर विजयदुर्ग बंदर सज्ज जाता। सप्टेंबराच्या पयल्या आठवड्यात प्रवासी आनी गाडयो घेवन रोरो हांगा येतली। 40 वर्सां पयलीं बंद जाल्ली प्रवास सेवा परत सुरू जातली। तुमच्या फाटल्यान हें जें दिसता तुमकां काळे कलराचो इतलो अवाढव्य हो प्रकार एका ऐतिहासीक क्षणा खातीर हांगा येयल्लो आसा। ते म्हणजे सिंधुदुर्गांत आता रोरो सेवा सुरू जाता। आमी येयल्ले आसा विजयदुर्ग हांगासर आनी विजयदुर्ग बंदर हो सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्टान पडटा। 1 तारखेपासून मुंबय सावन हांगा रोरो सेवा येतली आनी लोक जे मुंबयच्यान हांगा येवपाचे आसा ते त्या सेवेंतल्यान येतले। अशें म्हणटा की 4.5 ते 5 तासां मदीं पुराय डिस्टन्स 25 नॉटिकल मायल्सच्या गतीन ती कवर करतली आनी हांगा पावतली। सो आमी येयल्ले आसा तुमकां दाखोवपा खातीर की जी तयारी चल्ल्या ती तयारी पळयत जाल्यार एक वेगळो इतिहास रचतले आनी इतिहासा वरवीं तुमकां हें कळटलें की हांगा जी रोरो सेवा आसा ती कशी रस्त्यावेलो जो भार आसा तो रस्त्यावेलो भार कमी करून तो समुद्रान घालतले आनी समुद्रांतल्यान येतले। रोरो सेवेन आपल्यो गाडयोय घेवन येवपाक शकता आनी तेजे उपरांत लोक पावतले। सो तयारी चल्ल्या हांगा येतले आनी ही बोट हांगा लागतली। आमी ह्या गजाली खातीर तुमकां घेवन येयल्ले आसा की गोंया प्रमाणेच हांगा समुद्र आसा आनी गोंयाकय समुद्र आसा। जर आमी सागरी मार्गाचो योग्य वापर केलो जाल्यार आमच्यो खुबश्यो समस्या सुटाव्यो जावपाक शकता। म्हणजे रस्त्या कुशीकचो जो भार आसा तो आमी समुद्रान किंवा न्हंयन घालूं शकता। ही सेवा 1 सप्टेंबराक सुरू जातली आनी जसो रिस्पॉन्स आसा ताचे प्रमाणे ह्या सेवेचो फुडार हेजे फुडें डिसायड जातलो। कोंकण स्टीमर सर्व्हिस 1983 वर्सा बंद पडली। पंतप्रधान राजीव गांधीन हांगासरल्यो दोनूय बोटी श्रीलंकेन पीस कीपिंग फोर्सा खातीर व्हेल्यो। साहेब, आपण विजयदुर्ग बंदराचे इंचार्ज आहात। लवकरच विजयदुर्ग बंदरामध्ये रोरो बोट सेवा दाखल होणार आहे। नेमकी ती दाखल कधी होणार आणि त्याच्याबद्दल तुम्ही काय सांगाल? काय तयारी चालू आहे? ह्याच्याबद्दल नितेश, आमचे जे बंदर मंत्री आहेत नितेश राणे यांनी 2 दिवसापूर्वी सर्व मुंबईच्या सर्व चॅनल्सला हे दिलेलं आहे, बाईट्स दिले आणि त्याच्यामध्ये सर्व प्रकारची माहिती दिली आहे। त्याच्यामुळे मी त्याच्यावर भाष्य काही करणं हे योग्य ठरत नाही। तरी पण त्यांनी सांगितल्याप्रमाणे ती बोट सेवा खराब वातावरण असल्यामुळे 2 तारीख नंतरच ती सुरू होणार आहे, एवढं मी सांगू शकतो। सध्या बंदरामध्ये काय तयारी चालू आहे? सध्या बंदरावर फक्त आता ते जे ओपनिंग सेरेमनी जो आहे तो कदाचित इथे घेण्याची शक्यता असल्यामुळे इथे मंडप टाकून ते कार्यक्रमाची ती तयारी सुरू आहे। पण आम्हाला काही अधिकृत आलेलं त्याच्याबद्दल काय नाही। बोट लावण्यासाठीची सगळी तयारी झालेली आहे का? त्याचं कशी तयारी चालू आहे? बोट लावण्याबाबतची तयारी आता सध्या जी आहे तीच, म्हणजे पांटून असणार आहे तिकडे आणि त्या पांटूनला बोट लागणार आणि त्याच्यातून गाड्या येऊन 4 व्हीलर म्हणा किंवा 2 व्हीलर्स असतील त्या आणि जे लोक आहेत म्हणजे जनता जी आहे ती त्याच्यातून उतरणार त्या पांटूनवरून धक्क्यावर। सध्या बंदरातलं वातावरण स्थिर होत आलंय का? नाही, ते अजूनपर्यंत सध्या IMDचे अलर्ट इशारे सुरू असल्यामुळे अजूनपर्यंत तरी तेवढं काय निवडलेलं दिसत नाही। तरी पण वरिष्ठांचे जे आदेश असतील आमच्या त्यानुसार ते सगळं होणार आहे। पावसाकडे पळयत जाल्यार घडये बोट हांगासर सप्टेंबराच्या पयल्या सप्तकांत येतली काय ना हाचेर मात सध्या प्रश्नचिन्ह दिसता। तुमी पळयतात GNH। Start drinking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Enough, sell it and start join the tribe.
people.